आज सकाळी खूपशो बायलो म्हणजे म्हणे आयल्यो आणि त्यांनी रिक्वेस्ट केली की खूपशे भुरगे गोयचे हे शिपाचेर आसा, स्पेशली क्रूज शिप्साचेर आसा. आणि आतां गेल्ले कितलेशे दीस झाले, तांकां खंयच देंवपाक मेळना. शिप सगळी डॉक करून दवरिल्ली आसा, पूण शिप्स खंयच ते तांकां भितर घेवपाक कोण तयार ना. आणि तांकां लागून ते आसा त्याच कंडिशनांत सध्या शिप्साचेर आसात. तांकां सारको अरेंजमेंट जायना, तांकां सारकें जेवणय मेळना, तांची परिस्थिती बिकट आसा. काही जाण थंय शिप्साचेर इफेक्ट जाल्ले आसा, इन्फेक्शन जाल्ले आसा तांकां कोविडाचे. आणि अशा परिस्थितीत तांचे म्हणणे आशिल्ले की खंयच्याय परिस्थितीत सरकारान लक्ष घालून तांकां गोंयांत हाडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. म्हजे कडेन दिक्सन वाद जो त्या सीफेरर्स असोसिएशनचो प्रेसिडेंट आसा, तोही सकाळी येवन ताणें म्हाका डिटेल्स खूप दिले. हांवें रोखडोच आमचो युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायकाकी फोन केलो, ताकाय हांवें सांगला की हो इश्यू अत्यंत सिरियस आसा. कारण थंय जर फेटल कितें जावपाक लागले जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातले, हातूंतल्यान कितेंय जावपाक शकता. तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केलें की ताणें हो इश्यू ताबडतोब पंतप्रधाना कडेन व्हरचो, मिनिस्टर फॉर एक्स्टर्नल अफेर्सा कडेन व्हरचो आनी हातूंतल्यान कितेंय करून सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करचो. हांव कमिशनर नरेंद्र सावयकारा कडेन उलयला, एनआरआय कमिशनरान, ताकाय हांवें रिक्वेस्ट केला की ताणें हो इश्यू इमिजिएटली घेवन खंयच्यान तरी तांकां कशेंय करून. म्हाका डिक्सन सांगता त्या कोतान काही एजंट्स आसा जे तांकां हाडपाक तयार आसा. आनी अमेरिकेन कालच एक शीप खाली केला, तांकां सगळ्यांक करून आर्मीच्या बॅरकांक दवरल्या. अशा पद्दतीचे कितें जर डिसिजन घेतले जाल्यार म्हाका दिसता ताजो भरपूर फायदो त्या गोंयच्या तरणाट्यांक जातलो. ताजेर सरकारान सिरियसली विचार करचो आनी कितें तरी सोल्युशन काडचें अशी म्हजी कळकळीची विनंती आसा चीफ मिनिस्टर, एनआरआय कमिशनर आनी आमचो केंद्रीय मंत्री बाब श्रीपाद नायक हांकां सगळ्यांक म्हजी कळकळीची विनंती.